आतां हांगा उबे आसात हे मार्सेल जंक्शन, कुमारजुवा, टोकार आनी बस स्टँडार वयपाच्या रस्त्यार थंय एक गटर आसात आनी गटाराक त्या लोखंडी हे घातलेले आसात सेफ्टी म्हणून. ते आतां ते खूब दीस जाले, गेले 15-20 दीस जाले तेजे त्यो पट्ट्यो वेल्डिंग सुटलेले आसात आनी त्या वेल्डिंगाचो सगळे गाडयो वयता आसतना त्रास जाता आनी त्यो पट्ट्यो सुटल्या कारणान त्या मोटरसायकलीन ते भरपाची शक्यता आसा. ते भरल्या नंतर थंय एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा. तशेंच गाडयांकूय ते भरपूर त्रास जातात. पट्ट्यो त्यो लागत जाल्यार गाडयांचे टायर फुटूंक शकतात. तेन्ना सरकारान हेजेर बेगीनच्या बेगीन लक्ष दिवचें आनी हे बेगीन करून घेवचें अशी आमची नागरिकांची मागणी आसा. वयर सरता